काम कितें गांवच्या गांवचे जे बरे आहा तें काम करपा जाय न्ही. हांव म्हजे कितें ड्युटीज आहा पळय त्यो हांव बऱ्या प्रमाणे करता ड्युटीज. ते ड्युटीज खंय बऱ्याक पडटा खंय वायटाक पडटा हाजे विचार हांव करना. हांव म्हज्या पदाक पूर्ण न्याय दिवपाचें काम हांव करता. असे कितके इलिगल हाऊसेस तुम्ही सर्वे करून तुका दिसता आसा कशें आनीकूय आसा. आमच्या सरपंचान सांगला की तेजेर आमी एक्शन घेतलेलो आसा आनी प्रोसेसान फुडें आसा. प्रत्येक जावपाचें आतां जातलें. आनी एक हांव सांगूंक सोदता तुमच्या माध्यमांतल्यान हेज्या फुडें मेरशे गांवांत आमी इलिगल करून घेवपाचें ना. हें आमचो एक हे प्रत्येक जाण येता आमची मेरशेकूच टार्गेट. प्रत्येक मनीस येता कितें कचरो घालपा जाय मेरशेन घालता. सुरळीत सोडपा जाय मेरशेन सोडटा. हेज्या फुडें तें जावपाचें ना आनी आमी हें करून घेवपाचें ना. आनी हेतून आमचो प्रत्येक गांवांचे प्रत्येक आमचे गांवचे भाव आमच्या बरोबर आसा. तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें आसा. हें हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकांक हांगा आमकां लायिल्लो. सो वी आर नॉट सॅटिस्फॅक्टरी. सो आमी आमच्या बॉडीन मिटींग घेतल्या त्या टायमार हें घेतलें डिसिजन घेतलें आनी ताका आमी ते रिफ्यूज केले. आमी रिफ्यूज केलो. त्या प्रमाणे ताका आमी चौकस नोटीस काडली. चौकस नोटीस रिप्लाय दिवंक ना. मागीर ताका आमी डिमॉलिश काडली. डिमॉलिश हांगा मारली आनी डिमॉलिश ताणें फुडें अपील करूं ना. अपील करूना ऑटोमॅटीक व्हिडियोच्यान ताका ती प्रक्रिया जाली आनी हांगा डिमॉलिशान ताका आयले आनी आज आमी ते डिमॉलिशान घेतले. इलिगल हाऊसेस सर्वे केला. इलिगल हाऊसेस भरपूर आहा आनी आमी अशें भरपूर इलिगल आमी ऑलरेडी एक्शन घेता आनी आतां आमी स्ट्रिक्ट आहा.